जेजूची कूड आमी आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडुया. ताची घाये आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडुया. ताचे घसघशीत रगत आमच्या कुडीन आमी घेवया ह्या वेळार. We all sit in silence and meditate on the crucifix and take the every drop of blood which flowed from his wounds upon us, upon our family, and also on the doorpost of our house. We could have taken one more hymn, but there is no time. So we sit in the presence of the Lord for some time more. Feel his presence. Look at the crucifix. He's sitting beside us. He was present here before we could come here, you know. He knows who are going to come today to worship him, as we had announced yesterday. As we are in the presence of the holy blood and body of Jesus, we say together the Anima Christi. Is there on the sheet? Together. Soul of body of Christ, save me. Blood of Christ, inhabit me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wounds hide me. Suffer me not to be separated from thee. From the malignant enemy defend me. In the hour of my death call me, and bid me to come to thee, that with thy saints I बोतम पाटील ए विद्या विहार केरोळ आ लेडी ऑफ फातिमा चर्चांत आपले सेवा दिवन आसात. ते ऑर्डर ऑफ फ्रायर्स मायनर कॅप्युचिन त्यांची विशेन मोठव्यान सांगचे जाल्यार ते ईस्ट इंडियन कम्युनिटीत स्पिरिच्युअल लीडर जावन त्यांची सेवा दिवन आसात. त्यांनी साबर रिट्रीट मराठी भाषेन दिले आसात. सेंट अँटोनी मालवणी फिरंगीजेत कल्चरल ॲडवोकेट जावन आपली सेवा दिवन आसात. फादरीक सेक्रेटरी टू प्रोविन्स केले आसा. त्यांचे इंट्रस्ट आउटडोर गेम्स आणि पुस्तक वाचचे आसा. फादर बोतम सेंट अँटोनीच्या वर एक सोबीत गीत म्हणला. आता सगळी उबे रावयात आणि नवीन सेवा सुरू करूया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा देवाशी मन तुझे उकार तुझो पावडून डोला ओढा आनंदान. अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजा सर्गी तळपार
हॅलो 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 तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून काळजांत म्हज्या तुझे बिडार केलाय देखून अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत दिन वाशी मन तुझे उपकार तुजो बावडून ओला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत नोवेन पादुआचे संत आंतोनीच्या मानाक विनंतीचे मागणे. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आतां आमी देवाक आमच्या बापाक पोरनिपात करुया. हे मोतीन दवरून कितल्या व्हड शेगुणांनी सांत आंतोनी बोरान असलो. ह्या वर्त्या देवाच्या मनशाचें उदाहरण घेवन आमी बापा लागीं मागुया. आमची जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनी एक सादें आनी काल्तेकायेचें जिवीत एका गरीब फ्रांसिस्कानाच्या अर्दीचें आपणायलें. तेच भशेन आमी एक काल्तिकायेचें जिवीत जियोंक आनी आमची काळजां ग्रेसगायेक आस्तेक आनी मौजेक लाबदोन ना जावंक. आमची जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनीक पवित्र पुस्तकाचेर असलेल्या देवाच्या उतराचो सोड मोग असलो. ताणें ताची शिकवण केली, मागणें केलें आनी तेच प्रमाणें तो जियेलो. अशें ताच्या मोगा आनी सेवेसाकरे उदेशीन दिसून येता. ह्या देवाच्या उतराची रूस आमकांय लागोंक आनी तें उतर आमचें जिवीत जावंक. आमचे जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनीक नांव दिल्लें आसा पोरजोल्टो आनी जोल्टो उजो, फोटींचो नास करणारो. वावरुया आमच्या वाड्यांत आसा तें सर्व कोटेपण, साडयो आनी बोस्ताचार काडून उडोवंक. आमची जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनी एक व्हडा बावर्तान बरलोलो मनीस. जेजूचे पवित्रपणाचें शुभ वर्तमान ताणें परगट केलें आनी अविश्वासीपणाक ताणें पयस केलें. आमी वावरुया आमच्या धर्मांत आसा तें अविसपण, मागण्याच्या लेत्रांचो सांखळो, झाडूचे नुमराचो उसार आनी दर एक वांकडी संवय जी आमकां बसतयता आनी आमकां अपवित्र करता, ताका आमी पाठ करूंक. आमची जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. आपणा भोवती असलेलें दुवेंच, दुर्बलकाय आनी अदृश्ट आसा टेंपल्यान. जेजू भशेन सांत आंतोनीचें काळीज मोवाळ्ळें आनी कश्टवतेल्यांक सगळ्या ह्या वायटांतलें सोडोवंक ताणें प्रयत्न केलो. हे ताचे उदाहरणाची देख घेवन आमी वावरुया आमच्या भोवती असलेल्या सगळ्या दुर्बळ्यांक आनी कश्टवतेल्यांक, अपायज आसात बेकार आसात, अमाल पियोणाक सांपडलेल्यांक आनी ड्रग्स घेतलेल्यांक आमी आदार दिवंक. आमची जवब सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनीच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान आसलो आनी शुभ वर्तमान परगट करूंक जावन आसलो ताचो हेतू. सांत आंतोनीचे देवसांव न्हय फकत आमच्या गरजां खातीर मागोवंक वो विस्मितां पळोवंक अशें न्हय,
पूण आमी चड आनी चड जेजूशी ओडून येवंक आनी ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोवंक. आमची जवप सौम्या आयक आमकां आमी मागता. मागुया सगळ्या पिडेवंतां खातीर, प्रायवंतां खातीर आनी आमचे मोदे आसलेल्या सर्व मोतीच्या पिडेंत कश्टवतेल्यां खातीर. सांत आंतोनीच्या विनवणेंत तांकां मोतीची, कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी मेळोवंक. आमची जवप सौम्या आयक आमकां आमी मागता. हांगा माग तुका जाय तें. आमची जवप सौम्या आयक आमकां आमी आमी मागता. मागता. मागणें. सर्गींच्या बापा, आमी तुका अर्गां दिता आनी वाकाणटा. तुज्या सेवका सांत आंतोनी पासोत जसो मोग जेजू पासोत ताच्या राज्या पासोत आसलो आनी ओ मोग आमकां एक क्रिस्ती जिवीत जियोंक आमकां उर्बेन भरता. तुज्याच राजा पासोत तोच मोग आसोंक आनी जेजूची सेवा करूंक आमकां आदार दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. नेमाने मागणें. जो आमकां पडोना जावं शी करता, आमकां निरोप्राधानीपणी आनी संतोशान आपले मोहिमे मुखार हाडूंक. त्या एकल्याच देवाक आमच्या सोडवंदाराक जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं जावन राजवडकी, पदवी आनी अधिकार आदी आतां आनी ससनाच्या ससना पाप साहेबाच्या इतेसांवा पासत. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावन. जेजू अनाथ बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. तीन नमान मोरयेचे देवसांव. नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुज्या सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या खुशीचे जेजू. मरिया म्हजी माय म्हाका पथकांतली निवार. नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या खुशीचे जेजू. मरिया म्हजी माय म्हाका पथकांतली निवार. नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या खुशीचे जेजू. मरिया म्हजी माय म्हाका पातकांतली निवार. सगळी बसून घेत. अमाय गुरपेची कोटावीन जल्मवलेली मारिया माय मोज्या जेजूची. मारिया माय मोजी. मारिया माय गुरपेची कोटावीन जल्मवलेली मारिया माय मोज्या जेजूची. मारिया माय मोजी. बोदुलोप तुझे नाव काळजांत मोज्या ओमता. मोवावरती गोडसाण जिबेर मोज्या केळयता.
वापरू मोजी माय तुझे विणगेंत रिक्ता मारिया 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 मोजी माय मारिया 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 मोजी माय. सगळी उभे राहूयात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आणि कोर्टो म्हणटात त्या जाग्यार पावतच ताका आनी चोरांक थंय कुर्सार मारले. एकाक उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, तर कितें करतात तें तांकां न कळत. मागीर तांणी सोरती घालून तांची आंगवंसरां वांटलीं. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सांत आंतोनीच्या मानाक आनी ताच्या फेस्ताची तयारी जावन हे 13 दिसाचे नोवेण करून आसाव. आनी आमी ह्या दिसांनी जायत्या विशयाचेर आमी नियाळ करून आसाव. तर आयज आमचो खंयचो विशय आसा? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. आनी इंग्लिशांत एक बरें कांतार आसा, एक बरें हिम आसा, जे आमी लेंटांत विशेशतावन गुड फ्रायडे नाजाल्यार त्या होली विकांत सिंग करता. Father, forgive them, they know not what they do. They do not know what they do. हांव न्हय तो, तें कितें करतात हें तांकां न कळो. आनी म्हणून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू त्या कालवार दोंगरार आसतना, त्या कालवारीच्या कुर्सार तो मरून आसतना, जेजू तुमचे पासत, मुजे पासत आनी सगळ्या मानवा पासत, आमकां आमच्या ह्युमॅनिटी पासत हें मागणें करता. आनी ताच्या बापा लागीं तो मागणें करून म्हणटा, बापा तांकां बोगोस, कित्याक ते कितें करतात ते न कळत. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें इन्सिडंट, हे कुर्साचें मरण जावचे आदीं जायते इन्सिडेंट्स जेजूच्या जिवितांत घडले. ते आमी बायबलांत वाचले आसात, पळयले आसात, ताचेर मेडिटेशन मनन चिंतन केलेले आसात. आमी पळयलें की जेजू त्या रुमान बसून लास्ट सपर ताच्या शिश्यां सांगता पास्काचें जेवण घेवन आसा. आनी तें जेवण घेवन आसतना तो जेजू ताच्या शिश्यांक कितें करचें म्हूण सांगता. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां, ही म्हजी कूड आनी हें म्हजें रगत, जे कोणी तें खाता तांकां सर्गेचें राज मेळटलें. आनी तेंच जे जेजून तांकां शिकयलेलें, तेंच त्या पास्काच्या जेवणा वेळार जेजू ताच्या शिश्यांक आतां सांगता की ही म्हजी कूड आनी हें म्हजें रगत. आनी थंय आपल्या शिश्यांचे पांय धुवन, ही वॉशेस द फीट ऑफ हिज डिसायपल्स, तो त्याच्या शिष्यांचे पाय धुतो. एक जो गुरु होता, जो मालक होता, जो राजांचा राजा होता, तो आपल्या शिष्यांचे, एक शिक्षक आपल्या विद्यार्थ्यांचे, एक प्रभू आपल्या नोकरांचे पाय धुत आहे. ते जाल्या उपरांत आमी पळयता की जेवण जाले उपरांत जेजू ताच्या शिष्यांक घेवन त्या गेत्सेमनी बागेंत वयता. आनी बागेंत गेल्या उपरांत जेजू ताच्या शिष्यांक
मोगाचे शीस ते एक जण जावन असले, पेत्र, जुवांव आनी एक दुसरो. तांकां कितें म्हणटा, हांव मुखार वचून मागणें करता, राखून रावात. पूण जेजू जेन्ना पाटी येता तेन्ना कितें जाता, बऱ्या तरान न्हिदलेले असतात. आमचें तशेंच ना गे. मागणें चालू जाल्यार पाद्रीचे 5 मिनटां सरमो जास्त जाले कुरकूर किरकीर पेरपेर पेरपेर चालू. पूण ते 5 मिनटांचे 50 मिनटां ते रील पळयतना, ते वॉट्सॅपाचेर मॅसेज धाडटाना, ते युट्यूबाचेर शॉर्ट्स पळयतना आनी ते कितें कितें करतना 5चे 50 मिनटां आनी ते 50 मिनटाचे 5 तास केन्ना जातात आमकां कांयच जायना. आमचे डोळे अशे पापणी बंद जायनात. जातात जातात जायनात. आतां ती धाकटे असो, ल्हान भुरगीं, तरणाटे असो, की आमी केस पिकलेली म्हातारी, हांवूय तुमच्यांतलोच. आमचें तशेंच जाता. पूण जेजून ताच्या शिसांक म्हणलें, हांव मुखार वचून मागणें करता, हांवें पळोवन रावात. पूण जेजू आयल्या उपरांत ते पळयतात त्याचे शीस न्हिदून गेले. तें जाल्या उपरांत, मागणें जाल्या उपरांत जुदस येता सैनिकांक घेवन आनी जेजू म्हणटा, चला आतां वचुया, आमचें जालें, टायम जालें, म्हाका धरून वयतलें. ओय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, त्या जेजूक न्याय सभे मुखार घेवन वयतात आनी थंय पिलात, शास्त्री, फारिजांव ताका क्वेश्चन करतात, जायते आरोप ताचेर करतात. ताणें अशें सांगलें, ताणें तशें केलें, ताणें अशें केलें. तांकां खबर आसलें ट्रूथ कितें आसा, जेजून कितें केलें तें तांकां सगळें खबर आसलें. पूण हें कित्याक जालें, एक जेलसी, एक एंगर. आमी जे शिकयता ते लोक आमचे आयकनात. पूण ओ जे कितें शिकयता, एक सुताराचो मुलगा, सन ऑफ द कार्पेंटर, आनी आमी टिचर जावन आमच्या पाटी कोण येयनात. एक जेलसी. आनी ताका त्या पिलाता मुखार उबे करतात, ताका जायते प्रश्न विचारतात आनी तें जाल्या उपरांत मागीर ताका कुर्सार मारचे खातीर फर्माण सोडतात. आनी जें पास्काच्या जेवणा वेळार जेजून पेद्रूक सांगलेलें तें तशेंच घडटा. म्हाका तूं 3 फावटी नाकारतलोय. यू विल डिनाय मी बिफोर द कॉक क्रोज 3 टायम्स. आनी ते सत्य तसंच झालं. तू त्या येशू बरोबर होतास ना. यू आर देअर विथ जीसस. यू आर वन ऑफ द डिसायपल्स. The way you speak, it is showing that you are his follower. You are a Galilean. आणि पेद्रू म्हणटा, तुम्ही कितें उलयतात म्हाका कळना. तुम्ही कोणा विशयांत उलयतात म्हाका कळना. 3 फावटी पेद्रू त्या जेजूक नाकारता. And then the cock crows there as Jesus had told. ओय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी मागीर सकाळ जाल्या उपरांत त्या जेजूक ताच्या खांद्यार कुरीस दितात आनी तो कुरीस घेवन त्या कालवार दोंगरार वयता. आनी त्या दोंगरार वयत आसतना ताका जायते मनशां मेळटात. जेरुजल्याचे स्त्रिया ताका मेळटात आनी ते ताच्या पासून रडतात. पूण जेजू तांकां म्हणटा, म्हजे पासून न्हय तर तुमच्या भुरग्या बाळा पासून रडात. कित्याक कितें जावचें आसा तें तुमकां कळटलें, तुमकां समजतलें. आनी अशें सगळें जाल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या जेजूक उक्ते करून, ही वॉज मेड नेकेड अँड देन ही वॉज क्रुसिफायड देर ऑन द क्रॉस ऑफ कॅल्वरी. पूण त्या कुर्सार थावन जेजू त्या लोकां पासून, तुमचे पासून, मुजे पासून, आमच्या सगळ्यां पासून तो जेजू मागता. बापा तांकां बोगोस तर तें कितें करता तें तांकां न कळत. इन दीस मोमेंट ऑफ agonizing pain, in this moment of disfigured body, त्याला अनेक असे फटके मारलेले होते, त्याला चपराकी मारलेल्या होत्या, त्याच्या डोक्यावर काट्यांचा मुकुट दिलेला होता, त्याच्या हातापायांना खिळे मारलेले होते. परंतु येशू ख्रिस्त आपल्यासाठी प्रार्थना करत आहे, आपल्यासाठी मागत आहे आणि सांगत आहे, बापा तांकां बोगसाणे दी, तांकां बोगोस, ते कितें करता ते तांकां न कळत. He chose peace over quarrel. He chose forgiveness over resentment. He chose love over revenge. जुदास कितें करचो असलो त्या जेजूक खबर असलें. आनी जेजू ताका कितें म्हणटा, वच, तुका जें करूचें आसा तें वच आनी कर. जर आमकां कळ्ळें की आमकां कोणी आमचो दुश्मीन कितें करूचें आसला, आमी कितें करतले, प्रिकॉशन घेतले. प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर.
आमकां कळ्ळें की कोणी आमकां कितें हार्म करूचें आसा, आमी सांगता बाबा बाय बाय टाटा तूं वच, नाजाल्यार हांव म्हाज्या वाट्यार वयता. पूण जेजून ताका कितें म्हणलें, तूं वच, तुका जें करूचें आसा तें कर. जेजून ताका पॉयंट आवट करूं ना, तूं तशें करनाका, अशें करनाका, हें करनाका ना. कित्याक जेजूक खबर आसलें हें जालें तेन्नाच साऱ्या मनशाक सल्वेशन, तारण प्राप्त जातलें. त्याच खातीर जेजू आमचे मदें देवलो. आमी सगळे कितें येता ह्या धर्तीचेर, आमचे जियेवंक, आमचे जिणे जियेवंक. वी कम टू लिव, बट ओनली पर्सन इन द हिस्ट्री केम टू डाय वॉज जीसस. We came to live on this earth, but Jesus came to die for us so that we may have life and life in abundance. Jesus forgave the scribes and Pharisees. They knew what they were doing is not right. They knew what they were doing was unjust. They knew what Jesus did was perfect. But in spite of all this, they said, no, he's a criminal. He's taking away our people. He's teaching on Sabbath. He's curing them. He's raising the dead. He's giving the blessings to people. They knew what was right, but still they chose jealousy and anger. And at the end, my dear brothers and sisters, तो मरण असताना ताच्या सायडीक एका चोराक ताणें कितें म्हणलें, आज तूं म्हज्या सांगाता त्या सर्गार आसतलोय. पळया कितलें दूख जेजूक आसतानाय ताणें आमचे पासत अशें मागणें केलां. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी कितें करता तें आमकां खबर आसा की ना. म्हूण जेजून जें मागणें केलें, बापा तांकां बोगोस, तें कितें करता तें तांकां समजना, तें नेणात, तांकां ना कळत. आनी ह्याच वर्सावान जे हांवें गायलें पयले फावटी, तांचे फर्स्ट वर्स, Father, forgive them, they know not what they do. And with joyful lips, नाजाल्यार तेंची चर्ची बुकां आसा तांकां मेळटलें. आनी लास्ट वर्स जें आसा तें म्हजे पासत आसा, तें अशें आसा, Father, forgive me, I know not what I do. Father, forgive me, I know not what I do. I crucified your Son in shame. His message I ignore. Though time has passed, I'm still the same, indifferent as before. And he dies each day in my heart of clay. Oh Father, teach me how to love. Father, forgive me, I know not what I do. Father, forgive me, I know not what I do. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करीत आसतना, ह्या विशयाचेर मेडिटेशन करत आसतना आयज सांत आंतोन आमकां कितें शिकयता. आज आमी आमच्या सोसायटींत, आमच्या समाजांनी पळयता, एक कन्झ्युमरिस्टीक आमी जाल्या. म्हजे पासत आनी सगळें म्हजेंच, म्हाका म्हाका आनी म्हाकाच. म्हज्या घरच्यांचें म्हाका कांय पडलें ना. आतां तुमी विचार करतले, फादर आमी घरच्यांचो विचार करता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी सोरो पळयलो आसा? सोरो न्हय, स्नेक, साप. तो वयताना कितें करता? बऱ्या तरान वयता, ताच्या शेमटेर पांय दवरात, मागीर तो चालू करता. कुटुंबां आनी तशेंच भाव भयण सगळें बरें चल्लां तो पर्यंत बरें आसा. प्रॉपर्टीचें डिविजन करूंक जालें, ताका 2 लाख म्हाका 1.25 लाख अशें कित्याक मागीर चला. आतां कोर्टांच्या पायरीत आमकां वचूंचें आसा. ना ते 1.25 लाख ना ते 2 लाख, त्या कोर्टांत वचून मागीर 10 लाख आमच्याच पॉकेटांतले दिवंक जाता. जेन्ना आमच्या घरांतले आमच्या आवय बापय, आमचो घोव, आमची बायल जेन्ना सीक आसतात, आजारी आसतात, जायते फावटी आमी तांकां मेडिसीन दिवनात, जायते फावटी आमी तांकां बरें जेवण दिवनात, जायते फावटी आमी तांकां फ्रुट्स दिवनात.
पूण ते मेल्या उपरांत मंच मायंडाक बिरयानी आनी पप्स आमी चर्चांत डिस्ट्रिब्यूट करता. हे सगळे कडेन आमचे सेम मेंटॅलिटी आसा. तुमी काय सेपरेट नाही, आमी काय सेपरेट नाही, आमी सगळीं सेम. तुमी आमी सेम. तुमी खंय वचात, तुमी चंद्रारी गेल्यार आनी मंगळारी गेल्यार चंद्रयान 4 आमी धाडल्यार थंय तेंच मेळटलें. मनशां जिवीत आसतना आमकां तांचें कांय पडोवंक ना. ते मेल्ल्या उपरांत ते कितें बरें आसलो आनी ती कितली बरी आसली ते तांकां त्या सर्गार्थावन दिसता. म्हणून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज आमचें वर्ल्ड, आमचो समाज, आमचें कुटुंब कन्झ्युमरिस्टीक जाला. एका ॲपाचेर तुमी पळयलें आसतलें, एक एडवर्टीजमेंट येता, आपके लिए सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है, लेकिन जो ऑनलाइन अवेलेबल है वो सब आपके लिए है, उसका कोई पता नहीं. ऑनलाइन आपके लिए सब कुछ है, लेकिन जो ऑनलाइन अवेलेबल है वो आपके लिए है, उसका कोई पता नहीं. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, तुमी एडवर्टीजमेंट पळयतना आमच्या काळजांत कितें जाता, एक उमाळी, एक उकळी येता. अरे कितलें सोबीत दिसता. तरणाट्यांनी एक बरें रेसींग बायक पळयल्यार मम्मी पापाक सांगता, मामा डॅडी म्हाका बायक जाय. एक बरें ब्युटी प्रोडक्ट पळयल्यार दुसऱ्या दिसाच धांवतात ब्युटी प्रोडक्ट हाडूंक. हें ते हाडटात. पूण त्या एडवर्टीजमेंटाच्या सकयल त्या स्क्रिनाचेर कितें बरयलेलें आसा वाचलां तुमी केन्ना? वॉट इज शोन ऑन द स्क्रीन इज नॉट मॅचिंग टू द रियल प्रोडक्ट. वॉट इज शोन ऑन द स्क्रीन इज नॉट मॅचिंग टू द रियल प्रोडक्ट. ना जाल्यार ते आमी कितें पॉलिसी घेता, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी. पूण ते खाली सकयल बरयलेलें आसा, टर्म्स एंड कंडिशन्स अप्लाय. जेन्ना पयशे भरूचे आसात तेन्ना टायमार मागूंक घेतात. पूण जेन्ना पयशे दिवचे आसतात, हाका फोन कर, ताका फोन कर, ओ पेपर भर, तें पेपर भर, हें कर, तें कर. आयज आमी आमच्या विद्याविहारांत मीस जाल्या उपरांत अशेंच कोण तरी न्हय, आमी जेवण बसना उलोवन आसलेले. कोणी तरी म्हणलें, मुजे EMI गेले, आयचे मुजे EMI गेले. हांवें तांकां म्हणलें, पयशे वचूचे असल्यार तांकां संडे काय कळना, पूण आमकां पयशे काडूचे असल्यार तुमी मंडेक येयात, ट्युजडेक येयात, वेनसडेक येयात. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज आमचें वर्ल्ड तशें जालां. आनी त्या दुनिये कडेन पळोवन आमकां सांत आंतोन शिकयता, आमी जेजू बऱ्यान मोग करूंक जाय. स्वताचो आनी म्हज्या पेलाचोय मोग करूंक जाय. ते दुस्मीन आसल्यारय चलत, तुमी तांकां उलयना जाल्यार चलत, पूण तांकां तुमी बोगसाणें दिवंक जाय. कित्याक सांत जाकोब ताच्या पत्रांत बरयता, when you forgive someone you set the prisoner free and that prisoner is none other but me. जेव्हा तुम्ही दुसऱ्यांना क्षमा करता तेव्हा तुम्ही त्यांना दुसऱ्यांना नाही तर तुम्ही स्वतःला त्या कैदीमधून मुक्त करत आहात. कारण कोणाचा राग असेल, द्वेष असेल तर आपल्या मनामध्ये तोच विचार, मी बदला कसा घेऊ, मी त्याचं हे कसं करू, मी त्याला रिवेंज कसा देऊ. आपल्या मनामध्ये झोप नाही, डोळा लागत नाही, आराम नाही, तेच तेच तेच. परंतु जेव्हा आपण फॉरगिवनेस, बोगसाणे सिलेक्ट करता, मोग सिलेक्ट करता, तेन्ना ते सगळे वचून आमच्या जिविताचेर एक बरें परिणाम, एक बरें इफेक्ट जाता. होय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, जायते फावटी आमी पळयता, रायट टायम येयल्या उपरांत हांव बरें करूंक स्टार्ट करतलो. रायट टायम येयल्या उपरांत हांव बरें करूंक स्टार्ट करतलो. एक मनीस सांगा आसलो, तुम्ही खंयच्याय व्हडल्या पदाचेर असल्यार, खंयच्याय ऑफिसांत असल्यार 60 वर्साचे जाल्या उपरांत तुमचें सिग्नेचर कांयच कामाचें ना. कित्याक 60 वर्सां तुमी रिटायर जातलेत. तुमी 70 वर्साचे जाल्या उपरांत तुमकां भायर खावची, पिझ्झा, बर्गर, फास्ट फूड हें तें तुमकां ताची आवड नासतली. कित्याक 70 वर्साचे आसतना तुमचे दांत काय आसता ते तुमकांच खबर. म्हणून एक रोटी, दाल चावल दिलें की तितलें पुरो. आनी 80 वर्साचे जाल्या उपरांत तुमी जे ल्हान आसतना, हांव सांगना तशें की करिनात म्हूण, करूंक जाय, पूण ते 80 वर्साचे आसतना तुमी जे इतलें फॅशन केलें, इतले ती ब्युटी प्रोडक्ट आनी हें तें एक्सटर्नली तुमचें डिफरंट दाखयलें, भितरलें जिवीत आनी भायलें शोभून दाखयलें, ते 80 वर्साचे उपरांत असल्या उपरांत तुमकां कोणी पळयनात. तुमी जशे आसात तशेंच. तुमी ल्हान आसात की व्हडले, आमी सगळे जण ते एकांच 3/6च्या ग्रेव यार्डांत वचून बरे तरान न्हिदतले हांव. म्हणून मोगाच्या भाव भयणींनो, बरें करूंक रायट टायम खंयचेच सोदत बसूं नाकात. हांव हें जाल्या उपरांत, म्हाका बरी नोकरी मेळ्ळ्या उपरांत, म्हाका बरे पोस्ट मेळ्ळ्या उपरांत, म्हाका बरे पयशे मेळ्ळ्या उपरांत हांव सेवा करूंक स्टार्ट करतलो. सेवा करूंक तुमी आज स्टार्ट करा. कित्याक फाल्यां कितें आमकां आसा तें आमकां कोणाकच ना कळो.
आयज राती कोणाक कितें जातलें आमकां खबर नासतलें. आनी म्हणून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मातेवाच्या पुस्तकांत अध्याय 26:33 आमकां म्हणटा, पयले सुवातेर देवाचे राज आनी ताची नीच सोदात आनी हेर सगळें तुमकां भरपूर देव दितलो. हांव परतेन वाचता, मातेवाच्या शुभवर्तमान चॅप्टर 6:33. पयले सुवातेर देवाचे राज आनी ताचे नीच सोदात आनी हेर सगळें तुमकां देव भरपूर दितलो. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज देव फिरगज आमचे मागणें आमकां देवा लागीं आपोवणें दिता. पूण आमकां सोशल मिडिया एक अट्रॅक्ट करून आसा. आमकां एंटरटेनमेंट जाय. जायते फावटी आमी मिसाक येता, मागण्याक येता आनी सांगता, अरे नवें कितें आसा, मीस कालय तशेंच आसलें, आजय तशें आसा, फाल्यां तशेंच आसतलें. नवें कांय ना. आमी कॉमेडी शोवाक वचुया, नवें बरें तरान कॉमेडी शो जातलें, बरें हसतलें हांव आमी. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मीस, मागणें, कॅरिस्मॅटीक प्रेयर, आमच्या घरांतले रोजरी, हें तें एक एंटरटेनमेंट शो न्हय, तें जावन आसा द चॅनल ऑफ ग्रेस. आमकां बरी कृपा मेळचें तें एक चॅनल आसा. देव आमकां तांच्या तावन बरें आशिर्वाद दिता. आनी म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मागणें जेन्ना करता तेन्ना आमचें काळीज, आमचो आत्मो, आमचें सगळेपण आमी देवाक अर्पण करूंक जाय. आनी म्हणून हांव दोनच गोश्टी तुमकां सांगता. पयलें बोगसाणें दियात आनी दुसरें एकामेकांचो मोग करात. नेल्सन मंडेलाचें नांव आयकलां तुमी? कोण आसलो तो नेल्सन मंडेला? सावथ आफ्रिकाचो प्रेसिडेंट आसलो. पूण तो प्रेसिडेंट जावच्या पयला जेलान बंद आसलो. आनी तेन्ना जेन्ना तो जेलान बंद आसलो, ताचो तो जेलर आसलो, ताका येवन मारतालो, ताका जेवण दिनासलो, जायते फावटी ताचेर युरिनेट करतलो. पूण तो जेलान तावन भायर गेल्या उपरांत, इलेक्शन जाल्या उपरांत तो सावथ आफ्रिकेचो प्रेसिडेंट जालो. आनी एक फावटी ताच्या गाड्या घेवन नेल्सन मंडेला एका हॉटेलान जेवंक बसलो. त्याच हॉटेलांत हो जेलरी जेवणाक आयलेलो. ताका पळोवन आतां ताचें तर्का बुडलें, भियेलो तो, कित्याक ताका तो उगडास जालो, हांवें कितें केलें नेल्सन मंडेलाक तो जेलांत आसतना. आनी म्हणून तो कोपऱ्यान बसून जेवं आसलो. नेल्सन मंडेलाने एका पुलिसाक धाडल्यान सांगलें ताका आपय. तो आनीच भियेलो. आमी जेन्ना थोडे मिस्टेक करता, आतां भुरगीं बरें करतना आमच्या मुखार येवतात, नाचतात, खेळटात, हें तें करतात. मिस्टेक केले उपरांत कितें करतात? घरांत बसून कोपऱ्यांत एकदम उगी रावन बसतात. तशेंच तोय बसलो. पुलीस गेलो आनी ताका आपयलें. हो भियेलो. जो तेन्ना नेल्सन मंडेला येयलो, ताणें ताका सांगलें, तूं बस, तुणें जें कितें केलां म्हाका ताचो कांय ना. म्हज्या सांगाता बस आनी म्हज्या सांगाता तूं जेवण घे. ताणें रिवेंज घेवना, ताणें ताका बोगसाणें दिलें. Somebody asked Abraham Lincoln, how do you destroy your enemies? And you know the answer. What answer he gave? By making them my friends. I destroy my enemies by making them my friends. ओय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणे तरी म्हणलें आसा, बड़ा होना अच्छी बात है, बड़ा होना अच्छी बात है, लेकिन अच्छा होना बहुत बड़ी बात है. अच्छा होना बहुत बड़ी बात है. जिंदगी लंबी नहीं, जिंदगी बड़ी होनी चाहिए. फाल्यां कितें जातलें आमकां न कळो. म्हणून आज तावन बरें करया आनी जशें जेजून आमकां बोगसाणें दिलां तशें आमी आमच्या पेल्यांक दिवया, आमच्या शेजाऱ्यांक दिवया, जायत्या लोकांक आमच्या बोगसाणेची गरज आसा तांकां दिवया, तांचो मोग करया आनी विशेशतावन तांचे पासत मागुया. सांत आंतोनी आमच्या जिवितांत जायती मिलाग्री करता. जेन्ना आमचो बरो असो आसता तो आमकां आमच्या जिवितांत मिलाग्री करता आनी जें आमी मागता तें आमकां मेळटा. म्हणून सांत आंतोच्या मागण्यान आमी आमचे पासत, आमच्या कुटुंबा पासत आनी ह्या आमच्या साऱ्या विश्वा पासत आयच्या नोवेनांत विशेशतावन मागुया. स्वीकार कर सोमिया जिणेन म्हज्या सुखाचे धुलीन पडोन वेच्या पयले तर तूं त्या तुज्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया
सुखाचे धुलीन पडोन वेचा पहिले करतू ते तुझ्या मोगाचे दैविक फुलां झेल्यान तुझ्या सायंबिक जिणे वरवी मोज्या दैविक फुल्या झेल्यान तुझ्या सायंबिक जिणे वरवी मोज्या स्थान के दिन पावना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार करसो मी आये फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुलीन पडोन वेचा पयले कर तूं ते तुझ्या मोगाचे सगळे उभे जायात. आमच्या बापा सर्गेंच्या राजा तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमच्या तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जाव. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेलां बोगसिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालें पडोवंक दिनाका पूर्ण नटांतले आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन भरलेले सोमीदेव तुझे ठाई असा अस्तरांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे पूत जेजू. संता मरिये देवाच्या माये मोप्यां खातीर विनाती कर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनद्भुत पापाक आणि अनंत पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक दसा आनी स्वता आनी सदा सर्वाता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या राजा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेलां बोगसिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालें पडोवंक दिनाका पूर्ण वाटांतले आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन भरलेले सोमीदेव तुझे ठाई आसा अस्तरांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे पूत जेजू. संता मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनाती कर आतांनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक दसान सदा सर्वता आमेन. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या राजा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेलां बोगसिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालें पडोवंक दिनाका पूर्ण वाटांतले आमकां निवार. नमन मोरये कृपेन भरलेले सोमीदेव तुझे थंय आसा अस्तरांमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे पूत जेजू. संता मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनाती कर आतांनी आमी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आणि पुत्राक आणि स्प्रिता संता दसा आनी सदा सदा सर्वता आमेन. आमेन. जाय तुका विस्मितांची भाग तर संत अंतोनी लगी माग भले कसो देवसार पलता इरफरण्याचो तालनो मोडता. आमचे रिस्पॉन्स. सांडलेली वस्त रोखडी मेळटा बणकोणीचें दार उगडता आनी फोर्सार त्या मोडाच्या उसोंबाळ दर्या तांडवता. सगली मनशांची पिडा थंडवता आणि नम जाता. सांगतात दवल्यांनी देखलेले ते वयर सांगीत पुरुष पाडवाचे. आपले रिस्पॉन्स. सांडलेली वस्त रोखडी मेळटा बणकोणीचे दार उगडता आनी फोर्सार त्या मोडाच्या उसोंबोळ दर्या तोंडवता. त्याचे ओगोनीत मोजोतीन केस धर्म चूक मौन पाटी सोरता ओस्कोत जालेलो घटवता पिडेवन तो बरो जाता. आमचे रिस्पॉन्स. सांडलेली वस्त रोखडी मेळटा बणकोणीचे दार उगडता
आणि फोर्सार त्या मोडाच्या उसंबोल दर्य थंडवता. अनोद बापाक आणि पुत्राक अनोच प्रिता सांगतात जसो आदा दसो आदीम तसोच आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. अँटिफोन. मानवल्लो सौम्या तुझ्या चाकराक आणि त्याचे वरवीं ओडीन विजमिता तुवें केले सगळे सगळ्यांपासून परकोडून सोम्या तुझे पवित्र नाव. मागोया. ए देवा भाग्यवंत आंतनीची तुझ्या कन्फेसराची अत्रकलेली परब कुशाल करून सायबा तुझे इगर्जेक तिका मेळूंक सदांकाल आत्म्याचो आदार आणि फावो जावं बोगूंक ससनाचो संतोष आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. बसून घ्यात. आज जेन्ना हांवें स्टार्ट केल्लेले तेन्ना सांगलेले फादरीक आमी डबल रावंड ऑफ अप्लॉज दिवंका आनी खरें आज आमचो 8वो दीस अशें म्हाका लागलें की ते 7 दिसां उपरांत सेंट एंटोनी खुद फादर गौतम पाटीलचे रुपान आमचे मोदें आयला संदेश दिवंक. थँक्यू फादर. मना पासून असें लागलें की ते खरें सेंट एंटोनी उलयता आनी भारी खूश आसा. थँक्यू. तुम्ही आज दिला शिकवणीक आनी विवरणाक तुमकां देव बरें करूं फादर म्हणटा. तसेच ही शिकवण आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत पालूक प्रार्थना करता. आजची शिकवण जावन आसा बोगसाणें आनी दया. पिटिशन. माकालीची बहीण लेतिशा कोरिया ताका स्ट्रोक येवन ICUंत आसा. तिच्या बरे भलायकी मेलोवंक मागूंक विनंती केला. आजचे कनिकांची लिस्ट डोनर्स लिस्ट. आजचे नवीन कॉन्ट्रिब्युशन केला एव्हलॉन डायस विले पार्ले वेस्ट, क्लिफर्ड रिबेल्लो बामनवाडा, जॉय ब्रिगेन्झा बामनवाडा, बामनवाडा थावन एक संत अंतोनीचो भक्त, चकाला थावन अँड्रिया, बामनवाडा थावन सेंट अँटोनीचो भक्त, आंबेवाडी थावन मॅथ्यू फर्नांडीस. तुमचेर उदारपणा खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तसेच देव तुमचेर दया आशिर्वाद आनी शांती समाधान तुमचेर वतून दी अशें मागता. फालाची कलवण्यो अशी आसा. अनाउन्समेंट्स. फालाचे नविनाची सेवा मराठी भाशेन जाताले. फालाची शिकवण आनी उपदेश दितालो फादर ऑल्विन मिस्किटा. फालाचे पवित्र पुस्तकातून घेतलेले शुभ वर्तमान आसा लूक 23:39-43. आजच तूं म्हज्या सांगाता स्वर्गान आसतालो. जे कोणाक बनपाव आनी चने दिवंक आसात, कोणाक नविनात वासप करूंक आसा इंग्लीश कोंकणी, त्याचे पयशे तसेच पयशे वस्तू दान दिवंक आसा त्यांनी ॲना नरोना कडेन टेबलाचेर नांव दिवचें. अर्पण कोणीही सीदा घेवन येवची आदीं कळूंक विसरा नाकात. जे कोण कोंकणी आनी इंग्लीशचे रिडींग करचे आसा त्यांनी प्रॅक्टीस करूंक रावंक जाय आनी नविनाचे दिसा अर्दो घंटे पयले हाजीर जावंक आसा. नविनाचे पुस्तक प्लीज घरा घेवन वसी नाकात. तुमकां बूक जाय तर ते विकून घेयात. थँक्यू. एंड ऑफ नोटिसीस. आमी नविना खातीर उबे रावयात.
सगळीं सांगाता ए अनंतवंता सांत आंतोन जेजू आनी मोरयेच्या विश्वासा आनी भेटलेल्या चाकरा आनी सान फ्रांसीस अझीजीच्या पयल्या अर्दीच्या जळत्या दिव्या तुका जो देवान भरला देण्यांनी आनी सोयबा वर्तो पडवीन सगळ्या भुतांचेर आनी देंवचारांचेर जे राज करतात ह्या संवसारान घालून ताका सगळ्यांक तुजे खुशेलकाल आनी करून तुका एक उपकाराचो दिनार खालतेपणान तर तुका उलो मारून रोखडेच पळटा मन चुकी कोरगां देंवचार आनी पेस्तीचो ओसो पिडेवंताक मेळटा भलायकी अडकल्यांक सांपतणाक आदार थांडे पांगले बरे जातात दर्याचे मोड थंडायता सगळीं पेडगां नाच जातात सगळे देखते आनी गुप्ते दुश्मन दुस्पडटात उज्याच्या दोरकंपीच्या पेडगांतले निवारतात आनी सांडलेली वस्तू मेळतात शेती सगळे उपकार मेळटात तुज्या ओजेपांच्या पोरवेच्या बोडान आमी मागता तुजे लागीं विनती करून जेजू लागीं जो ल्हान भुरगो जावन विनती करून येतलो बेगीन आपुरबाईचे हुमाले घेवन आनी ताच्या भाव भोगिवंती माय लागीं जिचो तूं व्हरतलोय एक विश्वासी चाकर मेळून घे आमकां ओतम्याचे आनी कुडीचे कुरपेचे उपकार जाची आमकां चड गरज अदीक करून हांगा सांग तुजी खरी गरज. You mention your petitions. Let's pray for all the intentions that have been offered. As we have come with faith to ask St. Anthony to take all our petitions, all the needs that we have offered, all the intentions that we have brought in our hearts, all the intentions for ourselves, our families, for the work, for the children in the house, for the youngsters, for their studies in college, for the jobs that they are seeking, for the life partners, for the married couples who are seeking the gift of child, for all those who are sick and suffering, for all those who are terminally ill, for all those who are not only physically but also spiritually sick, those who have gone astray from the presence of God, for all those who are celebrating their birthdays, wedding anniversaries, jubilees, and the great milestones in their lives. May St. Anthony of Padua intercede for all of us. May he show us the path towards God and towards his kingdom. And as Jesus prayed for all of us to forgive us so that we may know what we are doing and do right thing in our life, may he continue to forgive us, guide us, and lead us through the intercession of St. Anthony of Padua. सगळीं सांगाता पाव आमकां सगळीं अडकलीं आनी खोडी दुखीन आमी सर्गीची वाट तांकून पावच्याक सासणाच्या शुकाक अशें जावं. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजी राज येवन तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेलां मोगसितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालें पडोवंक दी नाका पूर्ण वेटांतले आमकां निवार. नमान मोरे कुरपेन बुरिले सोमी तुजे ठाय आसा ओस्त्रान मोदे तूं आनी सोदेव तुजो फूट जेजू. संता मरिये देवाचे माये मोप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनुत बापाक पुत्राक आनी स्पिरीट सांता दोसांय स्वता आनी सदा सर्वता आमेन. माग आमचे पासत ए सांत भगवंती सांत आंतून जें जेजू क्रिस्तान आमकां दिवन म्हणला तें आमकां लाभुच्याक. मागुया सगळीं सांगाता सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा जणें तुज्या विश्वास्या कन्फेसराक सांत आंतोनीक अनंत बरीत केलाय
दिवन ताका थांबून आसतना मिलाग्री करचें देणे काकुटीन आमकां ऐक आनी निर्मी जे आमी विश्वासान आनी ताच्या पुण्या वरवीं मागता ते आमकां ताचे मजतीन सुकोन आसतना फावो जावं क्रिस्ता आमच्या धन्या वरवीं अशें जावं. सर्वेस por तुमचे सोवे आसो. सोळ पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रात्मो तुमचेर आणि आमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घालो. फादर बॉथम, आज रातचे आमचे गोतू ना आणि तू आमचे कडेन येताले येवचे वर्सा तर तू एक सोबीत गीत सांगला सेंट अँटोनीचे वयर ते आमकां प्लीज एक 2 लायन तरी तुवें सांगूंक जाय प्लीज. ॲक्च्युली युट्यूबाचेर आसा म्हणजे हांवें आवाज आयकच्या पयल्यार उपरांत तुमी युट्यूबाचेर आयकात. आनी ताचे वर्ड्स अशे आसात. पादुवाच्या लेकरा नाव तुझे अंतोने जगलास जीवन सदा नामैशच मरुने पवित्र तुझी वाचा झाली प्रभू स्तुती गावुने स्वर तुझे शब्द देवाचे नाचे आत्मा उल्हासुने वाहतो पुष्प तुला मान माझे वाकुने घेऊन जा विनंती माझी देवत्रैक्या चरणी संत अंतोनी चमत्काराचा तू धनी आलो द्वारी गातो तुझे गाणे संत अंतोनी चमत्काराचा तू धनी आलो द्वारी गातो तुझे गाणे सुंदर तुझे जीवन केलेसी जगुनी पावन आले तव चरणी जे गेला सहाय्या धावून गरीबी पावित्र्यता आज्ञाधारकता जगुन झालासी आदर्श सर्वा स्वर्गाची वाट धावून श्रद्धेच बीज पेरून कृपेच जीवन वाढून होवो महिमा देवाची हृदयाच्या गाभाऱ्यातून संत अंतोनी चमत्काराचा तू धनी आलो द्वारी गातो तुझे गाणे संत अंतोनी चमत्काराचा तू धनी आलो द्वारी गातो तुझे गाणे. God bless you. Sant Antoni Bhakta Santa पोर्चुगल तुझो गावता तुझ्या लिव्रार केलता बोगता मिनीन जेजू रायांचो राजा तुझ्या लिव्रार केलता बोगता
Saint Jesus, rayanso raza, voltoloi tu real family so, bokta modia pregetar poilo, Doria dege kşer mavtuzo, masli wai sorun to aikotolo, Doria dege kşer mavtuzo, masli wai sorun to aikotolo, Santa Antoni, Santa, Soria tuji tera, Soudave Gori bhakta, ama papyancha gara. Sodave Gori bhakta, ama papyancha gara. Kindly be seated.